बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्याचे सुख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वळ तुमचे सोबे असो. हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते बरी वाटो घेवचे खातीर देवाचे आणि एकामेकाचे भोगसणे मागून बरोबर म्हणया. हांव पारकी सर पदवेदार देवा आणि तुमकां बाबा म्हणिना म्हजो गुन्यांव सांगता मनाची तोडून विसरून वायटान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत मागीर सदांच अपराध करें सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा म्हणिना म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परान देवान विरोधी कराड प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक बाबून सोम्याक प्रार्थया. आयज पवित्र सभा भाग्यवान पाद्र पियो हाचो सेवाधर्मीक उगडास करता. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. आयचे मिसाची ते सभा देवाकार दिवन शॉन कुदिनो हो आमचो तरणाटो आयज आपलो जोग दीस उमरवता. ताच्या जिविता पासत देवाक दिनवासुया आनी सुबा आशिर्वाद बेसावा ताचेर मागुया. तेच भाशेन दुसरे देसांव देवाकार दिवन रोशेलो फेर्नांडीस आनी मारिया रोटाव आपलो जोग दीस उमरवतात. ह्या भाव भोंडाचेर देवाचो आशिर्वाद बरी भलायकी तांकां मागुया. आनी तिसरे देसांव सोंपलेल्या इनासियो पिएदाद फेर्नांडीस ह्या आमच्या भावाक सुर्गीचे सूख लाभूय म्हूण ह्या मिसांत मागुया. तेच भाशेन आपल्या पासत मागूंक लायला टेकला फेर्नांडीस आपलो जोग दीस उमरवता. देवान ताचेरूय आशिर्वाद बेसावा घालून आमी मागुया. देवा आमच्या बापा, पवित्र समृद्धीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थिरायले. तुज्या आज्ञा पाळून सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां बाबा कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सोमी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या ससनांव. आमेन. पुण्याच्या पुस्तकांतले वाचन. देवाचे दोरेक तो निर्भेद ताका शरणा येतल्यान तो एक दाळ. ताणें तुका बोवाट करिना जावं आनी ताचे मुखार फटकिरो जायना जावं ताचे उतरांक कांय चडूय नाका. दोन वस्तू हांव तुजे लागीं मागतां. हांव मरचे आदीं त्यो म्हाका दिनासतना रावूं नाका. डोटीकपण आनी फटी म्हजी तांव पयस. दुर्बळकाय ना म्हूण गिरेस्तकाय म्हाका दिवं नाका. फकत म्हजो दिसपटो गिरास म्हाका दी. म्हजे लागीं भरपूर आसून हांव तुका नाकारूंक पावूं. आनी म्हणून सर्वेस्पर कोण हो दुर्बळकायेक सांबाळून हांव चलूंक पावून आनी म्हज्या देवाचें नांव गोश्टायन.
देवाचे दोरे देवाचे लोडोवकार सभा म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो पुढे या म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो फटकिऱ्या मार्गावेलो म्हाका पयस काडून व्हर उपकार करून तुजी सबड म्हाका शिकय संवसारांतल्या रुपया भांगरा परस म्हाका अदीक उंच मोलाची तुवें शिकयल्ली सबड सभा म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो तुजें उतर सासणाक फक्त सर्वेस्वरा स्वर्गांत सदांच स्थिर तुज्या उतराक पाळो दिवचे खातीर पातकाच्या मार्गार हांव पांय दवरिना सभा म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो तुज्या कायद्या वरवीं म्हाका जाणवाय मेळ्ळ्या देखून फुटकिरे चालीचो म्हाका कांटाळो दिसता लोटीकपणाचो म्हाका कांटाळो भोगता संताप येता पूण हांव तुजे सबुडतीच्या मोगांत पडला सभा म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो विरवया Soy sobresfora, soy sobresfora, soy sobresfora, soy sobresfora, देवाचे राज लागीं पावला जिवीत बदलात आनी शिव वर्तमान मागून घेया soy sobresfora, soy sobresfora, soy sobresfora, soy sobresfora, सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो तुझी सोयस लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून 12 जाणांक एकठांय आपोवन हाडले आनी सगळे देंवचार काडून खरेंच तशेंच पिडा रोग बरो करून तांकां तांक आनी पदवी दिली देवाचे राज परगट करचे खातीर आनी वायटकारांक बरें करचे खातीर ताणें तांकां अशें सांगून धाडले वाटेक दांडो पोती गिरास दुडू कांयच करूं नाका आनी दोडी आंगली तुमचे कडेन आसचे न्हय खंयच्याय एका घरान भितर सरशात ते स्वातेले भायर सरो पर्यंत थंयच रावात जर कोणूय तुमकां घेना जाय ते नगरांतले भायर सरतना तांकां एक शिटकावणी कशी तुमच्या पांयांची धूल पर्यंत झाडून उडयात म्हणटच ते भायर सरले आनी बेता थंय शुभ वर्तमान परगटी आनी पिड्यांकांक बरें करीत गांवांत गांव भोंवले जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वखाणी तुका क्रिस्ता म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो देवान आमकां सगल्यांक आमच्या बावतिस्मा दिसा विचून काडल्यात आनी बावतिस्मा दिसा विचून काडून जेजूच्या त्रिपेट कार्यान आमी वांटो घेता आनी तातलें एक कार्य म्हळ्यार प्रवादी कार्य एका प्रवाद्याचें काम बरो संदेश परगट करप आनी वायटाचेर निशेध मारप आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू 12 जाणांक एकठांय आपोवन हाडटा 12 जाणांक पयले जेजू विसता आपणा सरशी तांकां दवरता बरे भाशेन तांची पूर्ण आकारणी करता आनी उपरांत संवसारांत तांकां पाठयता बाबा भयणीनो संवसारांत पाठयता तेन्ना 2 वस्तू करूंक तांकां तो सांगता वायटाकारांक बरी करात आनी शुभ वर्तमान देवाची बरी खबर सगल्यांक परगट करात जेन्ना आमी पास्टरल इन्स्टिट्यूट हांगा
हांगा आसली ओल्ड गोवा थंयसर एक यादनीक आयिल्लो आनी हो यादनीक आपणाच्या जिविताचो अनुभव असो सांगतालो. हो यादनिकाच्या जिविताचेर नदर मारल्यार सादें जिवीत तो जियेतालो. सुमार 1 म्हयन्याचो कोर्स तो आसलो आनी जेन्ना आमकां शिकयतालो तेन्ना आपणाच्या जिविताची कथा सांगून म्हणटालो. म्हजे लागीं म्हणटा तो फकत 4 सेट ऑफ शर्ट आनी 4 सेट ऑफ पॅन्ट्स आसात. 4 शर्ट आनी 4 पॅन्टा घेवन तो म्हणटा पूण आख्खो संवसार भोंवता आनी म्हजे लागीं म्हणटा जोत्यांचे 2च पार आसात. दर दिसा हेच वापरून म्हणटा एक दीस वापरून हांव ते म्हजे मीस हांव फुडें व्हरता. आनी तो म्हणटा जेन्ना आमी ताका विचारलें फादर अशें तुज्या जिवितान कित्याक तूं करताय, तो म्हणूंक लागलो जेन्ना हांव म्हणटा चड वस्तू घेवन ह्या संवसारान भोंवता तेन्ना म्हजेर म्हणटा चड पीस आसता. जितली म्हजे लागीं गिरेस्तकाय आसता, जितले वस्तू म्हणटा म्हजे लागीं आसता तितली धास्ती म्हणटा म्हाका आसता. आनी हाका लागून म्हणटा जितले म्हजे लागीं उणें आसता तितलो म्हणटा खुशाल हांव आसता. तितलो बरे भाशेन म्हणटा क्रिस्ताचो वावर म्हज्यान उदीक मुखार व्हरूंक जाता. बाबा भयणीनो, जेजू आयच्या शिव वर्तमानान आपल्या शिसांक हेंच म्हणटा, तुमी वाटेक वेताना दांडो, पोतली, गिरेस्त काय दुडू कांयच व्हरू नाकात. दोंडी 2 आंगली तुमचे लागीं आसची न्हय. खंयच्याय एका नगरान व शारांत भितर सरतात ते स्वातेवेले भायर सरोपर्यंत थंयच रावात. जर कोणूय तुमकां घेना जाय जाल्यार ते नगरांतले भायर सरतना तांकां एक शिटकावणी कशी तुमच्या पांयांची धूळ पर्यंत झाडून उडयात. बाबा भयणीनो, जेन्ना जेजू आपल्या शिसांक पाठयता तेन्ना तांकां म्हणटा तुमचे बरोबर तुमी कांयच व्हरू नाकात, कित्याक तुमचे बरोबर हांव आसा. जें कितें तुमकां गरजेचें तें सगलें हांव तुमकां फाफो करतलो. आनी शीस जेजूचेर पात घेवन वेतात आनी जेजूच्याच नांवान जायत्या जाणांवेले देंवसार ते काडटात. जेजूची बरी खबर सोमेस्तांक परगट करून जिवीत तांचे बदलून तांकां आदार दितात. आमच्या जिवितांत भितर सरुया. आमी सर्गीचे वाटेर वेता. जशें जेजून आपल्या शिसांक संवसारान पाठयले, वेगवेगळ्या बरी खबर परगटूंक पाठयले, तेच भाशेन आमी सर्गीचे वाटेर आसा. आनी हे सर्गीची वाट आमी चलतना आमच्या जिवितान कडेन आमी जायती गिरेस्तकाय पुजायता, जायत्यो वस्तू पुजायता आनी हे भाशेन ही वाट आमी चलत आसा. पूण जायते फावटी ही वाट चलतना कडेन तुका आनी म्हाका आमची गिरेस्तकाय कडेन एक अवघड आयसायत हे देवाचे उतर बरे भाशेन परगट करूंक. हो दुसरो देवाचो वावर मुखार व्हरूंक घोडे म्हाका आनी तुका जावं आमची गिरेस्तकाय जावं दुसऱ्यो वस्तू घोडे आमकां आळकुळीचो फातर जावंक शकता. तुरायच्या सेवा धर्मान जेजू आमकां आपणाचेर पात घेवन आपणाचेर विस्वास दवरून आपले उतर परगटूंक आनी समेस्ता सगळें बरेपण शिपडावंक आपोवणें करता. तर ह्या मिसान वांटो घेतना त्याच जेजूचेर आमी पात घेवन आमचे पूर्ण जिवीत देवाच्या हातांत घालून ताचे उतर वाचून ताचेर नियाळ करून आमचें जिवीत ह्या संवसारांत चालूंक दर एकल्याक आमकां ह्या पवित्र मिसान बापाची कृपा आनी गोठाय मागुया. आमेन. Better Prayer number C38. C38. Soul
म्हज्या भावनानो हें म्हज्या तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता कसली सावण मागात हे तुमच्या हातात बलिदान आपल्या मनाक आनी मांडी आमच्या नात्यातून चुकीच्या दाबाक सगळी स्फोट मागतो. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुझे पोरजेची देणी प्रोत्सून जाऊन मानून घे. ती बदलून जेसूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडून दितलोय म्हूण आमी बाबार्थान सत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळसो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेसूची नवी सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वदाय आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्तांवच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी दर महिमा वाकाडटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती आनंदान गायता. बाबा परस पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सूर तुज्या काडून ती देणी कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन हो स्मरण ससूक बेजादी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हटलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हांव तुमी सोबेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आदले घेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी करुराचे हे रगत. पातकाचे भोगसणे मेळशाक तुमचे बचत आनी सोमेस मनशा पासत ते बरोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. Babartaso good for good to ya. बाबा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता. आनी हो जिविता सोडलो आनी ही सोडपणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक
आमकां फोगो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी रोगो शेवटोल्या आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रथमेचेर दिसतालोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाबा, कलेमनेरी आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो परवसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे शागोतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरसळीत मुखामळ वळ्यो फावो कर. आम्हा समेस्तांची आयच्या दिसा जो दीस समरमतल्या आमच्या भाव भयणाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे मायल सांगाती तिच्या पोती भाग्यवंत सुसे, भाग्यवंत धर्मदूता, भाग्यवंत सुसेबाज, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वाटोली. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू संगाता, त्याच जेसू लाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. जेसून शिकयले मागणे सगळे विस्वासान बरोबर म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां डायणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समजकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडबंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशान पावतरायता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पदकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमयाचे सुक्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दृश्टी घाल आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी आमच्या दर एकल्याच्या काळजांत येवन आपले दर परगोटणार आमकां करतली. हे शिलेच्या जेवणाका पयल्या ही सगळी आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका कळना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेवया नंबर D15.
प्रार्थया. स्वर्गीच्या बापा, तुझ्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय. आमच्यो सवतायेक लागून परतून परतून आमी पडटाव तेन्ना ह्याच बळान तूं आमकां दुयेन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणान आमकां मेळटा तो चडवणेचो फळ आमचे जिणेचे सारीत आमी भोगिसो आनी दाखयसो कर. तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सगळे असो. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची उपकार. गीत घेऊया नंबर E2.